टॅक्सीवाल्यान मानून घेतलां जे आमी कितें डिसिजन दिवपाचें आहा तें तें डिसिजन म्हणजे आतां एक्सपोज करपाक जायना आनी ते सगळे तयार जाले. आतां तें प्रॉब्लेम अशें फाल्यां डिस्कस जातलें. फाल्यां तें स्क्रॅप कर म्हणून मागता तें जातलें काय ना जातलें गोवा मायल्स स्क्रॅप म्हाका दिसना हांव नको तें ऑटोमॅटीक गोंय वचत ऑटोमॅटीक वचत. हय तुमी कितें तरी अशें सोल्युशन काडलां हय तुका खबर आसा हय पूण आतां एसेंब्लीच्या फ्लोरार सांगपा रावला एसेंब्ली फ्लोराचें हाल डिस्कशन जाता न्हू आनी ताचें डिस्कशनूय जातलें. हाल हांवें ना डिस्कशन हांवें मागलो तें हांवें पळय मागीलां डिस्कशन न्हू तें फाल्यां जातलें 2 वर जातलें 3 वर जातलें सगळे आमदार सांगतले न्हू कित्याक पूण सोल्युशन आयलां काय येवना सोल्युशन येयलां आनी तुमी आतां फक्त डिस्कस करतले. डिस्कस करतले. पूण सीएम सांगता स्क्रॅप करचें ना म्हणून तें तें हांवूय तुका सांगता तोवूय सांगतलो तें पंच ना तें ऑटोमॅटीक जातलें कितें जावपा तें ऑटोमॅटीक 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 स्क्रॅप जातलें.